एक प्रश्न असता की एक जर तात्विक धारणेचेर जर तुम्ही हे कॅम्पेन केल्ले जाल्यार लोकांनी मत मारली ना म्हणून तुम्ही तत्व सोडटा? आम्ही तत्व सोडना. आम्ही त्याच बरोबर म्हटला मराठी आणि कोंकणी खातीर भरपूर काम करपाची धमक मगो पक्षात आसा आणि आम्ही काम करतले. ह्या दोन्ही भाशेचे संवर्धन करपा खातीर आम्ही एकत्रीत रावता. हे राजकारण जावपाक शकना. हे राजकारण जावं शकना. राजकारणात लोकांचे मत अशें आसा की तुम्ही शिक्षणा कडेन हें राजकारण हाडूं नाका. आणि शिक्षण हे कोंकणीत आसूं, मराठीत आसूं, इंग्लीश आसूं, आमकां जाय तें आमी घेतलें. अशा लोकांनी आमकां मतदान केलें. ना जाल्यार गोंयचे लोकांनी जर कोंकणी मराठी खातीर मतदान केलें आमी भायर पडूं शकनाशिल्ले. वायलेस तांचे जे मनीस आसा शिवसेना आसूं किंवा गोवा सुरक्षा मंच तांचे जर मतां पळयत प्रत्येक मतदारसंघात पणजे सारक्या किंवा पणजेत कितलेशेच लोक कोंकणीवादी आसा. बरोबर. ती मतां जर सुद्दां धरली 1,500 2,000 जाल्यार ती ताका पडपाक जाय आशिल्ली काय ना. मराठीवादी आसा ती मतां धरली जाल्यार ती ताका पडपाक जाय आशिल्ली. ताका 500 मतां पडूना. आमी जर युती शिवाय गेल्ले जाल्यार बरो निकाल लागता. बरो क्रेडीट लोक आमकां दितले आशिल्ले अशें म्हाका दिसता. आज गोवा सुरक्षा मंच म्हणटा की तुमची डबल स्टँडर्ड्स इतली आसात मोगोची, त्या डबल स्टँडर्ड्साक लागून घात जालो. गोवा सुरक्षा मंचातले कोण कितें उलयले तें हांव नकळो. पूण हांव एक गजाल सांगता. आनंद शिरोडकराच्या तोंडांतल्यान हे शब्द आयल्या. आनंद शिरोडकराच्या तोंडांतल्यान हे शब्द शोभना. कारण ताजोच भाव काँग्रेसीचे तिकेटी बिचोलेंत राविल्लो. हें ताणें आमकां क्लियर करपाक जाय आशिल्लें. तें ताणें केलें ना. तांच्या पदाधिकाऱ्यांनी आमकां सांगपाक जाय आशिल्लें तो भाव आसा आपलो आपूण थंय करचो ना. आनी थंय आमी शेणले. ते म्हणटा कितें आमी भारतीय जनता पक्षा बरोबर आसा. आमी आसाच आतां. पूण हाचो अर्थ ते अर्दे काँग्रेसी बरोबर आसा. तांची अर्दी हे काँग्रेसी बरोबर आसा. तुमकां चड डॅमेज कोणाक लागून जालो? आमकां शिवसेनेक लागून जालो काय गोवा सुरक्षा मंचाक? दोन्ही लागून आमकां डॅमेज जालो. आमकां जी पारंपारीक मुस्लीम आनी कॅथलीक मतां आशिल्लीं फोंडे मतदारसंघात, दाबोळे मतदारसंघात, मागीर बिचोले मतदारसंघात आनी आमच्या प्रियोळ मतदारसंघात, शिरोडा मतदारसंघात ती आमची डॅमेज जाली. आनी आमकां लोकांनी येवन सांगले नंतर आमकां तें कळ्ळें. बट इट वॉज टू लेट. आनी तेन्नाच आमी जाहीरनाम्या वयले हे मुद्दे काडले. तुम्ही कितें म्हणटात आनी गोवा सुरक्षा मंचाच्या काही लोक गद्दारीक लागून दीपक ढवळीकार पडले म्हणून. दीपक ढवळीकार जो पडलो ते गोवा सुरक्षा मंचाचे जे काही पदाधिकारी वावरताले ते लास्ट मोमेंटार 4 दीस आमचे बरोबर नाशिल्ले. ते हांगाय नाशिल्ले, फोंडेय नाशिल्ले आनी बिचोलेकूय नाशिल्ले. ते खंय आशिल्ले? तेच तर आज सोदून काडपाची आवश्यकता आसा आनी ते आमी सोदतले. डू यू फील व्हेरी फ्रँकली इज दॅट दिस गव्हर्नमेंट इज स्टेबल? कारण ह्या नंबरांचेर सदांच अटॅक जायत उरतलो. स्टेबिलिटी कितली? 100%. तुम्ही इंजिनियरिंग खूप बरें कळटा. 100% दीस गव्हर्नमेंट हे सारखे ब्लॉक्स करून ही बिल्डिंग जाल्या सरकाराची. बुनियाद हालतली. ही बुनियाद केल्ली हय सुदीन ढवळीकारान केल्ली आसा. असो घडटा. सुदीन ढवळीकारान आतां बसून बांदिल्ली घरां हय टॅक आसा. हय आनी सो ह्या घराची बुनियाद घडटा. आनी ही बुनियाद 5 वर्सां तशीच उरतली.